नमस्कार. मागेल नाव मंगला सावंत. हांव कारवारचे. म्हाका कशे हात पांय खूब दुखताले आनी पांयां चमकू जायनाशिल्ले, हातांत कांय धरूं जायनाशिल्ले आनी तेमीत म्हाका जेवच बी सगळे तेमगेले तशें भुरगे आतां प्रतीक्षान म्हाका हे वखद हाडून दिले. हाडून दितर 1.5 म्हयना हे घेयले. मागीर एकदम पांयां म्हाका त्रास जावूं लागले, पांय बी एकदम दुखू लागले म्हागेले. तेजे नंतर म्हाका डॉक्टरा कडेन वयले. डॉक्टरा कडेन व्हरतरे मागीर डॉक्टरान एडमीट केले. त्या नंतर मागीर ऑपरेशन करूं जाय कित कित खूब सांगलें डॉक्टरान. त्या नंतर मागीर 8 दीस दवरून घेयलो. मागीर म्हणलो स्कॅनिंग कर म्हणून स्कॅनिंग केलें. स्कॅनिंग करतरे मागीर सांगलो कांय ना, ते अशें तुका रक्ताचे पांय बरो आसा तुगेलो. डिस्चार्ज केले. त्या नंतर मागीर हांव घरा येयलें आनी त्या नंतर 6 म्हयने म्हणल्यार परतून हेच वखद हांवें परत चालू केलें. त्या नंतर आतां म्हाका पयलींचे हांव कशें आशिल्लें तशें म्हाका आतां इतलें जिवा बरें दिसता. मागेलें काम पुरो हांवूच करता सगलें. जालें. थँक्यू.